सर ह्या टोर्नामेंटा बद्दल दोन उतरां सांग. हो आमचो टोर्नामेंट उदय अंकुश शिरोडकर हाच्या नांवान ताची फॅमिली हो टोर्नामेंट ऑर्गनायज करता आनी हो टोर्नामेंट इतलो सक्सेसफूल जाला आनी बरें करता कित्याक सगळे वावुरतात गांवचे भाव सगळे येतात आनी ताच्या पुताक सपोर्ट करतात उत्कर्शाक. टोर्नामेंट बरो चल्ला आनी आतां सेमी फायनलाक प्रवेश केल्ले आसा 4 टिमी आनी ह्यो 4 टिमी जावन आसात. अंबावली वर्सेस बारोडा खेळटले आनी दुसरे वदान उगे रायझिंग उगे खेळटले आनी तशेंच मरगांव फुटबॉल खेळटले. ह्यो टिमी सेमी फायनल पावलेली आसात. ऋतिक रमेश बांदोडकर. हां, कितली वर्सां जाले तूं फुटबॉल खेळूंक? म्हाका 12 वर्सां बरं, कोणा कोणाक खेळलो? वागातोरा खेळलो, कुंकळेकारां खेळलो, डिविजनां खेळलो. आयजची गेम कशी जाली? अशी गेम बरी जाली. सगळ्यांनी बरो आपल्या एफर्ट दिलो म्हणून आमी जिखलेले आसा. हां, तुका खंय खेळोंक बरें दिसता, इंटरव्हिलेज वो लीग सिस्टम? खंय खेळटा चान्स पडटा तें खेळपाचें. खंय आसूं तें इंटरव्हिलेज अशें ना, मेळटा तें. पूण बरें खेळोंक खंय मेवता? हां, बरें खेळोंक खंय मेवता? इंटरव्हिलेजीक मेळटा वो लीग सिस्टम टायमा बद्दल? इंटरव्हिलेजीक बरें खेळपाक मेळटा. सगळो सपोर्ट आसता गांवचो. तुजे फ्युचर्स प्लॅन कितें आसा? आनी तरी कांय ना, तशें खेळपाचें. ह्या भुरग्यांक कितें मॅसेज दिता तूं दुसऱ्या फुटबॉलार? मॅसेज कांय ना, आपल्या 100% दिवन आपल्या गेम खेळपाची आनी आपल्याला आवड पावपाचें आयकपाचें. थँक्यू. तुम्ही पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.